आम्ही सगळे अंजुनकार मिळून तसेच काही बाकीचे गोंय राज्याचे लोक आमच्या बरोबर आशिल्ले, अमित पालेकर आशिल्ले, तसेच आनी भरपूर जाण आमच्या त्या दिसा जॉयन झाले आनी आमी थेट विद्युत भवनाचेर मोर्चा व्हेल्लो. मोर्चा व्हरपाचें कारण अशें आशिल्लें की खुबशे लोकांक गोंयान भरपूर बील येयलें आनी एक तरेचो एक्स्टॉर्शन ह्या सरकारान करपाचो प्रयत्न केलो. आमी त्या दिसा थंय पेज आंदोलन केलें आनी पेज आंदोलनाचो परिणाम म्हणजे काल सीएमांक स्वता शरणागती घेवची पडली, पावर मिनिस्टराक स्वता शरणागती घेवची पडली आनी हो जो पेनल चार्जीस तेंच्यांनी लायल्लो ते खंय तरी आज ते रिवर्ट बॅक करपाक रेडी जाल्या. आनी सीएमान अशेंय सांगलां की स्मार्ट मिटर जे आसा ते होल्डार दवरतले. अशें म्हणटा की जोर रडटा पेजेक आनी सुदीन रडटा स्मार्ट मिटराक. काल तेजें तोंड तुमी पळोवपाक जाय आसलें. खंय तरी जो तेन्ना भायर सरतालो तो एक तेच्या तोंडार इतली निराशा आसली. म्हाका दिसता ती निराशा खंय तरी हे कमिशन स्मार्ट मिटर तेका चुकलें म्हणून म्हाका दिसता खंय तरी तेच्या पोटान दुखलेलें आसा. आज हांव सगळ्यांचें अभिनंदन करता, सगळे जाण जे आमचे बरोबर रावले. एक गोंयान भरपूर म्हत्वाचो विशय आसलो, गरीब मनशाचो जो छळ करपाचो प्रयत्न ह्या सरकारान केल्लो तो आमी आज फेटाळून उडयल्लो आसा आनी हो अन्याय जो लोकांचेर जावपाचो आसलो तो आज खंय तरी आमी वाचोवपाक तांकां मदत केल्ली आसा. हांव मुद्दामून सुदिनाचें काल तोंड पळोवन अशें दिसलें की खंय तरी ते तोंडार काळोख पडला. एक पावर मिनिस्टराच्या तोंडार काळोख बरो दिसना. आमी ताचें तोंड गोड करपा खातीर, कारण खंय तरी बऱ्या रितीन एक जो लोकांचो विशय आसलो तो खंय तरी सुटलेलो आसा. म्हणून आमी सुदिना खातीर स्पेशली आज हांगा मणगणे घेवन येयल्या. हांव मागता जर तो हांगा खंय लागीं बी आसत, म्हणजे मडकय, फोंड्या, प्रियोळ हेच मतदारसंघ सोडून जर तो हांगा खंय लागीं आसत जाल्यार ताणें अवश्य आझाद मैदानार येवचो आनी आमी स्पेशल आमचे अंजुनच्यान तेच्या खातीर मणगणे हाडलां. ते मणगण्याचो ताणें आस्वाद घेवचो आनी तोंड अशें पडू करूं नाका. हे तुजो लास्ट टर्म, हे फुडल्या फावट तुका ऑपोजिशनान बसपाचो आसा निवडून येयलो जाल्यार, कारण सरकार तुमचो अजिबात जावचो ना. म्हणून एक तुज्या खातीर आमी मणगणे हांगा हाडला. आसा लागीं जाल्यार मातसो येवचो आनी हेचो आस्वाद घेवचो. धन्यवाद. एक फोटो घेवन हे सुदिनाचे हे सेपरेट फोटो घेता सुदिनाचे एक फोटो घेता तुम्ही ओके तुम्ही कोण ओके तू स्टार्ट कर. पयले सुवातेर हांव अंजुनकारांनी जी लीड घेतली त्या दिसा आनी जे गांवकारांनी गजानन लेंबो आनी बाकीचे जे लोक ते आसले अंजुनच्यान आयिल्ले, सिंबॉलीक ऑफ गोंयकारांचो जो प्रॉब्लेम आसलो त्या दिसा ताच्या बरोबर आमी आसले. आनी आमी त्या दिसा पर्टिक्युलरली इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा कडेन गेल्ल्या उपरांत आमी विचारलें तांकां की हे पिनल चार्जीस जे आसात हे पिनल चार्जीस 5 टायम्स जेन्ना बील लोकांक येता कशें भरतले काय म्हणून. आनी थंय आमी एक हरमलकर म्हणटा ताचो एक सिंबॉलीक बिलूय दाखयल्लो. त्याचो बील नॉर्मली 800 ते 900 रुपया येतालो, तो ताका 5000 आयलो. तो 5000 म्हणजे 1000चे 5 टायम्स ताका बील आयल्लो. ही वॉज नेवर अ डिफॉल्टर. ही हॅड नेवर डिफॉल्टेड इन पेईंग हीज बिल्स. पण तो त्या दिसा ते 5000 कशे भरचे ह्या हातूंत तांचे कडेन पावलो आनी आमी ताका घेवन आमी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान आयले. वेगवेगळी एक्सप्लेनेशन जी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा सांगपा लागली पटपा सारकी नासली. नोटीस काडले म्हणटा आमी लोकांक सांगले म्हणटा, लोडाचे विशय आपूण सांगले म्हणटा. आमकां आमचे सारक्या मनशांक जर जे शिकले तांकां खबर नासल्यार एक सामान्य गोंयकाराक हे कशें खबर आसतलें. हो विशय आमी जेन्ना काडलो आमी त्या दिसा सांगले सगळ्यांनी मेळून की हे सरकारान फाटीं घेवंक जाय. हे जे पिनल चार्जीस लायता ते स्मार्ट मिटर इज अनदर स्कॅम म्हणून आमी सांगिल्ले. आनी खंय ना खंय तरी आज सरकाराक ज्या सरकारान गोंयकारांक पेजेक लायला, जे पेज आंदोलन सुरू केल्लें आमी आनी ते गोंयभर करपाचें आशिल्लें, सरकार त्या पेजेक आनी त्या आमलेक भिलो आनी सरकार त्या लोकांच्या आवाजाक भिलो आनी काल सरकारान नमते घेतला. आज ते साजरे आमी करता मणगणे खावन. बीजेपीचे खतखते आनी बीजेपीचे गोंयकारांचे जे खतखते चलयला ते खतखत्याचेर मात करतलो जाल्यार गोंयकारांक म्हाका दिसता खंय ना खंय तरी आतां स्वता भायर सरचो पडटलो. मणगणे आसूं पेज आसूं, जर गोंयकारांच्या ताटान जेवण येवपाक जाय, गोंयकारांक जर एम्प्लॉयमेंट जाय, गोंयकारांच्यो बेसीक निडो म्हणजे त्या आमी म्हणटाले सरकारान लोकांक गॅसी वयल्यान चुली हाडल्याच पूण लायटी वयल्यान तरी परत लामणदिव्याचेर हाडचे न्ही. हे आमी सरकारा कडेन मागला. सरकार खंय तरी हातूंत भितर शिकला अशें दिसता कितें तरी, कारण आतां इलेक्शन लागीं पावलां. इलेक्शन नासलें जाल्यार वर्सभरूय लोक बोब मारताले की स्मार्ट मिटर नाका म्हणून, पूण आयकनासले. पूण सेल्फिश भारतीय जनता पार्टीचो जो हो सरकार आसा हो खंय ना खंय तरी
भारतीय जनता पार्टीचो जो सरकार आसा हो खंय ना खंय तरी आज भिवपाक लागला, कारण बेसीक लोकांची पल्स आज कळपाक लागले की आज भारतीय जनता पार्टीच्या विरोधान वारे आसा. सरकारान लोकांक टेकन फॉर ग्रांटेड घेवचें न्ही. इनफ इज इनफ, नॉट दॅट इनफ इज इनफ, दीस इज इनफ इज इनफ. आणि खंय ना खंय तरी आज सरकारान जे स्टेप घेतला ताजें सेलिब्रेशन आमी हे मणगणें खावन करता. ग्लास आहे माश लागे मगे पुढे माश लागे गरम आहा. 11 जुनाक आमी पेज आंदोलन केलें जी बिलां वाडोवन येयल्ली ताका लागून. आनी तेज्या उपरांत आमच्या पावर मिनिस्टर सुदीन ढवळीकरान एक स्टेटमेंट केलो, नाक दामले शिवाय खंय तोंड उगडिना लोक म्हणून. सो हे आंदोलनान आमी सरकाराक दाखोवन दिलें की आमी सरकाराचे नाक दामले आनी प्रमोद सावंतान तोंड उगडलें की बाबा स्मार्ट मिटर बंद करचे आनी जी आमकां पिनलायज चार्जीस लायिल्ले पळय ते विड्रॉ करचे. सो हेजेर कळोन येयलें की सगळ्या लोकांक आनी जनतेक हे सांगूंक सोदता आमी की जे मेरेन सरकाराचे नाक दामिनात ते मेरेन सरकार तोंड उगडचो ना. सो येता त्या 27च्या इलेक्शनान गोंयच्या जनतेक उलो मारता की पूर्ण भारतीय जनता पार्टीचे नाक दामात आनी तोंड उगडून आमी सरकार बदलुया. इतलेंच. थँक्यू. तुमकां खबर आसतलें आमी आयज तो विशय घेतलेलो गोंयकारांक लायटीची बिलां सुबेज येयली. सुबेज जे पद्दतीन येयली की 1000ची 5000 ते रेशियोन बिलां येयली लोकांक आनी लोक स्ट्रेसान पडले. लोकांचो बजेट आहलो आनी तुमकां खबर आहा गोंयकारांची जगणें कशें आहा तें सुशेगाद जगणें जितको आहा इन्कम तेजेर जगप आसता. बट सरकारान खंय तरी आयज जो बील वाडोवन लोकांक त्रासान घातलेले आनी आमकां अशें फोन येवंक लागले. सो आमी कितें केलें, एक पेज आंदोलन चालू केलें. मोर्चा घेवन विद्युत भवनाचेर येयले आनी तांकां रिप्रेझेंटेशनां दिली. आमी कन्सर्न ऑथॉरिटीकूय रिप्रेझेंटेशनां दिली आसतली, सीएमाकूय रिप्रेझेंटेशन दिलां आमी, प्लस आमचो ते हेकाय दिला, वीज मंत्री आहा तेकाय दिला. हो तेणी पळोवपाचें, वीज मंत्र्याकूय दिल्लें आसा. तेणी फोंड्या न्हिदला, शिरोडा न्हिदला, मडकय आहा काय खंय आहा तो जागो जावपाचो ते पळोवपाचें, तेकाय दिला म्हणून आमी. सो बेसिकली आमचो विशय आसलो तो लोकांक जे पळय त्रास जाता बिलां वाडोवन तो त्रास बंद करपाक लागून आमी आंदोलन केल्लें. सो काल खंय तरी सरकार जागो जालो, सीएम जागो जालो. सीएमान जी पळय बिलां वाडून आसली, पेनलायज केल्ली ती वेव केली आनी जो स्मार्ट मिटर सरकार आमच्या गोंयकाराच्या तकलेर हाडून घालूंक सोदतालो तो खंय तरी होल्डार दवरलो, स्थगिती दवरली तेजी. सो हे गोश्ट बरी जाली अशें दिसता. आयज अशें दिसता की जेन्ना लोक खंय तरी रस्त्यार येतले आनी आवाज वॉयस रेज करतात तेन्ना खंय तरी सरकार हो जागो जातलो म्हणून. कित्याक ह्या स्मार्ट मिटराच्या आनी ह्या वीज घोटाळ्याच्या हितून सुदिनाक भरपूर फायदो जाल्लो. सो ताका दिसतालें की कित्याक आमी दिसा एक आंदोलन करना फुडें विद्युत भवनाचेर वचना फुडें तेणें एक स्टेटमेंट केलें की खूब जाणांक आमदार जावपाचें स्वप्न पडटा म्हणून ते खंय मोर्चा करता. आमकां आमदार जावपाचें स्वप्न पडना. मोर्चा आमकां घेवन येयल्ले कित्याक फक्त लोकांचे प्रश्न रिजॉल्व करपाक लागून. आमदार जावपाचें स्वप्न तुका पडटा. तुवें बहुजन समाजाचो जो पक्ष आसलो, बहुजन समाजाच्या हिताक लागून जो भाऊसाहेब बांदोडकरान आनी तेच्या संघटनेनी केल्लो तो तूं आज प्रायव्हेट लिमिटेड कंपनी म्हणून यूज करताय आनी तेजे वयल्यान तूं तुज्या चेड्याक, तुज्या चेडवाक, तुज्या बायलेक, भावाक आमदार करूंक सोदताय. हो तुजो ध्येय आहा आनी तूं हें सगळें करताय कित्याक तुका खबर आहा गोंयकाराक आनी गोमंतकाक कसो तूं नागोवन घातलोय आनी जाम करून घातले तूं, तेका लागून सगळ्यो गोश्टी करताय. सो हांव गोंयच्या जनतेक सांगता, आयज आमी आंदोलनाक पेज घेवन येयल्ले आनी तेच्या फुडें आयज खंय तरी मणगणें घेवन येयला म्हणून. जर हो सरकार 27 येयला तुमकां मणगणें खावंक मेळचें ना, पेजूय जेवंक मेळचें ना, अशी हालत करतलो हो सरकार. सो तुमी कितें करतात ते चिंतून करात आनी सरकाराकूय एक चेतावणी आहा, गोंयकारांक त्रास करपाक बंद करात. थँक्यू. मोगेमन सकयल बरत नाही ना पुढे घे वयर घे तुम्ही हातीन धर मातशें हातीन फुडें हातीन. सुदीन बाब मातसो पळय खंय फोंड्या शिरोडा उठ आनी मातसो तुज्या मणगणें हांगर दवरला आझाद मैदानान यो खा. कित्याक गोंयकारांक आयज तुजे कडल्यान सपोर्ट जाय. तूं आज कितें तरी गोड खा आनी लोकांचे गोड कर. कित्याक आयज जे जे लोक रस्त्यार येयले लोकांनी खूब जाणां विशू रीच केलो आनी लोकांक खंय तरी आयज एक बील वाडून येयल्ले वेव जाल्ले आहा.
हितून जे कोणी पळय आमकां सपोर्ट केल्लो, कोणी हेल्प केल्लो, कोणी वॉयस रेज केल्लो, तितक्यांक हांव थँक्यू म्हणटा. इवन हो इश्यू रिझॉल्व करपाक सगळ्यांत मोठो हात लागलो तो आमचो प्रसार माध्यमांचो. तुम्ही जर आयज आमच्या वांगडा ठामपणे रावंक नासलो जाल्यार म्हाका दिसता हो विशय सॉल्व जावचो नासलो. सो थँक्यू व्हेरी मच प्रसार माध्यमांक हांव थँक्यू म्हणटा. कित्याक तुमकां तुमी असो हायलायट केला विशय की 2 दिसांनी विशयाचो सुटावो जालो. थँक्यू. तुम्ही चौघ लागी हात लागी तुम्ही त्या लागी हात लागी. Cheers. अमित बघ तुम्ही मणगणे खात बऱ्याक हे बाबा राव आता.